ऑपरेशन जालें आनी हांव कोमान गेलें आनी हो दोळो न्हू म्हाजो असो जाल्लो वांकडो जाल्लो असो हें तोंड म्हाजें अशें जाल्लें हांव जर अशें जनेलान रावलें न्हू लोक धांवन वयतालो लोक लिपतालो भितालो म्हणजे इतकी कुरूपता म्हाका हांव कुरूप जाल्लें आनी लिटरली सांगता त्या दिसांनी हांव कशें चलतालें आनी हांव अशें भोग घोश्टून उबें रावपाक जायनाशिल्लें मागीर अशें धरप मागीर जनेलांक धरप मागीर लोकांक पळोवप मागीर न्हू ते केंसान रगत भरलेलें ते केस जेन्ना धुवन उडयताले पळय कितलींशींच जनावरां कुस्तगूत घाणी येता हुनीर कुस्तगूत तशी घाण येताली जर मरपाचें आशिल्लें ना त्याच क्षणां वैभवी मरता आशिल्ली मरण जर आशिल्लें तेन्नाच फुडें कित्याक मरण धरला देवान म्हाका म्हाजी न्हू कोण तरी आसा ती म्हाका समजयता श्रद्धा याद कर ते दीस श्रद्धा ते दीस याद कर तूं ज्या दिसांतल्यान भायर सरला जें तुवें हॉस्पिटलान लढो दिला कित्याक म्हाजें न्हू लास्ट मागीर न्हू अशे टाके उगडे जाले म्हाका 24